बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. या सकाळच्या वेळार दा बसवणी आम्ही सांगाता मिळून उसारया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 30:2 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. रक्षक तूं धैर्य दिवचो जेजुजा जय दिवचो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयचो दीस आसा ऑल सोल्स डे. आज सगळ्या मेल्ल्या आत्म्या खातीर मागचो दीस जावन आसा. तशें म्हणटा आसतना 1-2-3 गडितां ह्या सकाळच्या वेळार हांव तुमच्या मुखार दवरतां. कित्याक म्हळ्यार आमचे थोडे आदले संप्रदाय आनी काणयो आसात. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेनो आज आमच्या मोगाची आमकां सोडून गेलात. आमच्या सांगात आसली, इवन आमच्या थंय जीवन बरी जीवन आसली ती आमकां सोडून गेलात. आज सर्गीच्या राजा ती आसा जांफ्रो. जाल्यार आज आमचे तावन तांकां कितें जाय, आज आमचे तावन तांकां कितें जाय. आमी जाय ती मिसा बरयला, आमकां मिसा दिवची गरज हक्क आसा, मिसा दिवयेत. तशेंच आमचे मागणे त्या आत्म्या खातीर जाय. आज ते आत्मे फुलगंत आसा, आमच्या मागण्याद्वारे ते सर्गीच्या राजांत पावतात. आज आमच्या मागण्याची तांकां गरज. सो आमी थोडी काल्पनीक काणयेचेर चड आमी ध्यान दिवन आसा. आज फेर्त म्हणटा आमी चड जावन आनी ह्या मेल्ल्यांच्या दिसा, ह्या ऑल सोल्स डे ह्या दिसांनी आमी चड जावन पळयल्यार थोडी काल्पनीक काणयो कोणें केल्ली आमी तीच आचरण करनासात गी. ते सामान्य. कित्याक म्हळ्यार थोड्या फावटी आमी बरें रांदता बारी बरें रांदता, तुमी जेवा नो प्रॉब्लम्स. ते मेल्ल्यांक दवरनाकात, कित्याक मेल्ली येवन जेयनात. प्रेज द लॉर्ड. सो आनी कितें म्हळ्यार हांव एक फावटी सुमार वर्सां पयलें एक फावटी हांव खंय गेल्लो. सो तो दीस जावन आसा ऑल सोल्स डे. आनी सकाळीं ब्रेकफास्टाक बरे पोळे केल्ले. ते पोळे पीठ फुगोवन नासले. कितें जालें, चट्ट जालें. प्रेज द लॉर्ड. सो ती भितर म्हणटाली कितें म्हणल्यार रात्री कितें पीठ वांटून आयचो तांदूळ वांटून दवरले, पीठ फुगोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या बापायक ती आशा आसली पोळ्याची, ताणें येवन आशा सोडली. प्रेज द लॉर्ड. थोड्या फावटी म्हज्या मोगाचेर आमी जायते फावटी असल्या काल्पनीक काणयेचें ध्यान दवरता, मेल्ल्या कांडोरचें. एक फावटी हांव एका मोरणाक गेल्लो, सुमार लास्ट चड टायम जावना, एक जानेवारी ह्या वर्सा जानेवारी फेब्रुवारींत. आनी हांव बरें वळखुचे मनशात ती, तिजो घोव भायर पडलो, घोव मेलो. आनी मोरणां वेता आसतना जायतो लोक थंय जमो जावन आसलो. आनी मोडे त्या सुवात येतावन पेटयेन ताणें शिफ्ट केलो. पेटयेन शिफ्ट करता आसतना कोंत दवरलें, कुरीस दवरलें, सारकें तें बरें. मागीर पळयता घुसपडून कितें घेवन येते आसात आनी ती बॉल्साक ते चपतात मोड्याच्या. काय कितें, ल्हानशी सोऱ्याची बाटली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें सोरो घेवन वता तो. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी खंय आसा, मरणाचे सोरो. हांवें जाल्यार काले दवरतात तुमी. ती म्हणाली, ब्रदर
तो काल म्हणशे सोरो पियातलो न्ही गे ताका जायती आशा न्ही गे प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू सांगलें हे सारकें न्ही कित्याक म्हळ्यार रे आमी त्या आत्म्या खातीर मागाचे सोरो आनी कितें सो ताका बरे बांगडे बरे लायक म्हण बांगड्याची कडी करून भायर दवरला ते कावळे येवन खावन येता तो येना त्या खातीर म्हणटा की आमकां हांगा वाचचें उपादेशाकांत वाच उपदेश 9 5वी आनी 6वी वळी 5वी आनी 6वी वळी उपदेशाकांत 5वी आनी 6वी कित्याक म्हळ्यार रे सुर्या पोंदा कितें जाता पळय तांकां कांय फरक पडना म्हणटा कित्याक ते आत्मे देवा लागीं आसात फुलगंत्रांत आसात कित्याक तांकां जाय आमचे मागण्याची गरज सरकार असले आत्मे आमच्या खातीर मागून धरतात ते तुवें बरे बांगड्याची कडी बरे पोळे करून दवरन आनी कितें खाण जेवण दवरन भायर दवरलें अशें ते येवन खावन तुका बेसावन दिवन सांगते ना आपूण मरतली म्हण जिवंत आसलेल्यांक कळीत आसा पूण मेल्ल्यांक कांयच कळीत ना तांकां मजुरी ना आनी तांचो उगडो आसले गुन्हांच जाता तांचो मोग तांचो द्वेष आनी तांचो मोसोर हे सगळे येदोळस नपैंत जाला संवसारांत द्वेष मोसोर हागे पुरे संवसार वयर वचूंक आनी कांयच ना आशा बरे खायचे बरे जेवचे सोरो पियाचे हे पुरे ह्या संवसाराची आशा वयर त्या आत्म्यांक कांयच ना त्या आत्म्याक आमचे मागणे मिसाचे बलिदान हे त्या आत्म्याक गरज फुलगंतल्या आत्म्याक ह्याची गरज जावन आसा त्या खातीर पळय जायती मिसां दितात ते बरें त्या दिसा मागा 1-2-3 तेर्स करा तांच्या खातीर म्हज्या बापाय खातीर म्हज्या सासू खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जीव आसतना समायीक जेवण दिवंक आमकां जायना बरें जेवण दिवंक आमकां जायना जायते प्रॉब्लम्स आसा आज व्हडले पानांत आनी कितें भायर जेवण दवरतात जावं फुरो सोमारा दिसा ते मास हे मास पुरो हाड रांदून जेवता तुमीच प्रेज द जेन्ना म्हज्या मनाची उडास करा कले दीस तांच्या जिवीत आयिल्ल्या वेळार आमकां गरज तांकां आसल्या रे आमी तांकां दिवना तांकां आदार दिवना आतां नाका आतां ते मांडावळ ती करनाका ह्या दिसा आज कितें करा हे 2-3 तेर्स बेटा कितें जे जालें पास्ट गेले आतां कितें करा आयचो दीस भक्तीपणे सर रांदी नाकात म्हणा बरें रांदा जेवा तुमी रावा कांय प्रॉब्लम्स ना आयचो दीस बऱ्या ती भक्तीपणे आचारा आज 1-2-3 तेर्स करा दैविकाचो तेर्स करा बरें एक रिडींग वाचा सम्या हे सगळे आत्म्या खातीर हांव भेटयता तेन्ना ते आत्मे खुशाल जातात आनी कितें तुमचेर भरपूर बेसांवां ते मागून धाडटात आनी सुर्यापांदात जे कितें घडचें सूर्यपांदात जे कितें घडटा तांतू तांकां कांयच वांटो आसचो ना कांयच वांटो आसा तुमी मास दवरा मासली दवरा ना बांगडे दवरा आनी कितें दवरा तांकां खंयचोच वांटो तांतू ना ते बेस्ट कित्याक म्हळ्यार मेल्ले येवन खातात मेल्ले येवन कोणी खायनात कित्याक म्हळ्यार हे आमचे संप्रदाय न्ही त्या खातीर आज आमच्या कोणी आमची मोगाची भायर पडलात मेलात त्या आत्म्याक तुझे आनी म्हजे मागणे मात्र गरज आनी मिसाचें बलिदान मिसा जितले अर्पण करता ते तांकां गरज जावन आसा त्या खातीर म्हणजे म्हणून एक कालपण जायती संप्रदाय आसा कित्याक म्हळ्यार आतांय थोडीं जाणां करनासात कितें रांदून बरें वेग्गी वयर दवरतात आयच्या दिसा प्रत्येक तरान भायर दवरतात आनी खंयची कालपण सिमित्रे वता आसतना सोऱ्याची बाटली व्हरतात ताका बरो लाडू स्वीट बरें लायक आसा ते व्हरून सिमित्रे ते ना कित्याक म्हळ्यार आकाश सकयल कितें जाता तांकां कांय लेणें देणें ना बट तुज्या आत्म्यांत हांव जी कितें मागताय ताका लेणें देणें आसा कित्याक आत्मो जावन आसा प्रेज द लॉर्ड सो आमी हांगा जालें की आसा कोरिंथीयांच्या पयल्या पत्रांत 15 50 एक वळी 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 51 थोडे कडेन जायते फावटी म्हणटात म्हजो आबू म्हजो आमय या म्हजो बापोय सासूपय स्वप्नांत आयलो ताणें म्हाका हे दवरूंक सांगलां तें दवरूंक सांगलां त्या खातीर इल्लें चिंता कित्याक म्हळ्यार हांवें तुमकां परतून एक्सप्लेन केलें त्या खातीर आज तांकां जाय तुजें मागणें आतां एक घूट हांव तुमकां सांगता आमी सक्कड मरची ना पूण आमी सक्कड रुपांतर जातले रुपांतर जातले एक खिणा भितर दोळे धांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुतुरीच्या आवाजाक हे घडतले आमी सगळे रुपांतर जावन त्या सोम्या समोर आमी हासा सगळ्या त्या स्तुती करचे भाग देव ह्या आत्म्याक लाभून दी म्हणून कंटिन्यू मागया सोमीचे परसळीक मुखामळ पळोवचे भाग ह्या आत्म्याक लाभून दी फुलगंतेतल्या आत्म्याक ह्या जेजूचे परसळी मुखामळ पळोवचे भाग आनी देव सांगत स्तुती करचे भाग ह्या आत्म्याक लाभून दी आज आमचे मागणे हे जावंक जाय सो साम चॅप्टर 62 वर्स 1
देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. शांती मेळ. कोणा ते देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक. या आमच्या कुटुंबांत कोण भायर पडलात मेल्यात आमच्या मोगाची तांच्या आत्म्याक देवा थंय शांती मेळटा. तुवें दवरल्या खाणा जेवणाचेर न्हय, त्या खातीर तुज्या मागण्या द्वारे तुझ्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे त्या आत्म्याक शांती मेळटा. मागीर ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. ताच्या कडचे म्हाका तारण मेळटा. उपदेशकांत 12:7 वळी. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतेली आणि देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेता. देवान दिला की तो आत्मो तो सिर्फ देवा लागी पाटी वेता. देवा लागी पाटी वेता. आज उडास तवरा देवान दिल्लो आत्मो देवा लागी पाटी गेला. त्या खातीर तो आत्मो फुलगंत आसा जावं फुरो. आज म्हजे आनी तुझे मागणे आनी भक्ती पण परत म्हणटा की काल्पनीक संप्रदाया काणयेचेर न्हय. त्या खातीर कितेंय आज तुम्ही कोणेय सांगला म्हण तुम्ही करता जाल्यार ते सारकें. कित्याक म्हळ्यार आज भक्तीपणान तांचे खातीर मागा. आज तुज्या मागण्याक हे सगळे आत्मे वेट करन आसात. आज तुझ्या मागण्याक सगळे आत्मे राखून आसा. एकदम अशें एकच तेस करते. आज हे 2-3 तेस पेटे ना 4 तेस पेटे ह्या 2-3 डिवायन मस्ती कर सोम्या. तुझ्या परचळे मुखामळपरचे भाग ह्या म्हज्या घोवाच्या आत्म्याक जावं दी, बायलाच्या आत्म्याक जावं दी, मावाच्या आत्म्याक, मायेच्या आत्म्याक आनी कोणाच्या आत्म्याक. आनी म्हाका ह्या कोरोना व्हायरसा जायतो लोक ह्या वर्सा मरण पावला. त्या आत्म्याक सर्गीचें सूख मेळच्या खातीर, सासणीक सूख तांकां मेळच्या खातीर म्हाका कितलेय आत्मे, कितलोय लोक मरण पावला, कितलोय लोक मेला, कोणीय आसूं दी त्या आत्म्या खातीर मागया. आज सोमेच्या राजांत ते सोमेच्या मुखामळपणाचे भाग तांकां मेळूं दी. सोमेच्या राजांत एन्जॉय करून दी म्हणून मागया. एक घडी भर आमच्या दोळ्यांत आमच्या म्हज्या घराक कोणी मरण पावला जावं फुरो. ह्या संवसारांत आसतना आमी दुखयला जावं फुरो. तांकां सारके दिवना जावं फुरो. जी कितें गरज तांकां जाय आसली ती आमी दिनासतना रावला जावं फुरो. हो ना, आज एक गरज म्हजे लागीं आणखी जाता. ती गरज जावन आसा आयचे समूचे मागणे. तुवें अनेक वेळ आसा. येदो मातशें जाला ते सोड फॉरगेट. आज तुका अनेक वेळ आसा. माग. आयज तुका मागूंक जाय. इल्लो वेळ काड. एक 2-3 तेर्स ह्या आत्म्या खातीर कर आनी सांग सोम्या तुवें परचळीक मुखामळपरचे भाग ह्या आत्म्याक फाव कर. पळय सर्गीची बेसांव तुज्या जिवितांत देंवन येतली. तूं खुशाल बरी जातले. थोडे प्रॉब्लेम आन्सर आसना. आज तुज्या कुटुंबांतली तुका मागून धाडटली. कित्याक देव तांचे मागणे आयकतलो. हात जोडया आमी एक घडी भर आमी सांगता म्हणे आमच्या बाप्पा आनी एक 3 नामान बरे आनी सासनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या म्हणून मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां तुजी सर्गात संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो राज आमकां दी आनी आमी आमची सुकयल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगत आश्रयम ते तुसो देवान स्तय फॉदेश जेजू. भगवंती बरी देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगत आश्रयम ते तुसो देवान स्तय फॉदेश जेजू. भगवंती बरी देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुमित संगत आश्रम ते सेवन फादर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा पान पिता आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वदा आमेन. शासनाचो विषय दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फकोवन दी. समाधानाचे विषय घेवन दी. आमेन. शासनाचो विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फकोवन दी. समाधानाचे विषय घेवन दी. आमेन. शासनाचो विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फकोवन दी. समाधानाचे विषय घेवन दी. आमेन. बेनाकसले संकारात जाल्यारी वारे वादळ भोवती उठल्यारी फांक उजवाड मोजे तुजो आमच्या कुटुंबात आमचे मोगाची कोण मेला भायर पडला. आज ते दूख आमच्या काळजात आसा ती आमच्या मोगाची जावन आसा. म्हज्या सोम्या सर्गीच्या राजान तांकां येवचे भाग फावो कर सोम्या. आत्मो तुज्या थंय संतोष दी. तुज बरोसो जावन आसा. रक्षक धैर्य दिवचो. जिणेच्या झुजांत थावन तुवें तांकां आपयलाय. तुज्या परचळी मुखामोळ तांकां दाखय.
प्रेज द लॉर्ड. आज म्हज्या मोगाचें आमच्या कुटुंबान कोण मेला तांचे चड मागुया. जेजू क्रिस्तच्या नांवान हो दीस आशिर्वादीत जालो जावं दी. आमेन.